सावंत फॅमिली आनी आमी डेकोरेशन केला इको फ्रेंडली. सगळे आमी पुठ्ठे आनी कागद यूज करून केला. कितले दीस लागले तुमकां? आमकां करपाक म्हयनो लागलो. सगळ्यांचो हातभार आसलो, सगळ्यांनी आमकां बरें हेल्प केल्या आनी सगळ्यांनी मेळोन आमी हसत खेळत एक म्हयनो सारको आमी उमेदीन काम केला. लास्ट मंथ आमी अक्कलकोट गेल्ली, थंय आमी स्वामी समर्थाच्या देवळान गेल्ली. थंय आमी पयले वटवृक्ष आनी आमकां अशें दिसलें की आमी अशी थीम करपाची की वटवृक्ष करून स्वामी समर्थाचें डेकोरेशन करपाचें अशें आमकां दिसलें, म्हणून आमी हें इको फ्रेंडली डेकोरेशन केलां स्वामी समर्थाचें. ही तशीच आमी ही रानान वचून पाळां हाडल्या वडाची आनी हे न्यूज पेपर सगळे आमी लायल्यात. ते आमकां 35 किलो तरी न्यूज पेपर लागल्यात. तशीच आमी ही पानां कलर पेपर ग्रीन कलर आनी तेजी पानां कट केल्या आमी. एक सादारण 500 सुमार पानां कट केल्या आनी लायल्यात. पेपर हाडपाक खूब हेल्प जाली. सगळ्यांनी मेळोन थोडे थोडे हाडले आनी आमी यूज केले पेपर्स. तशेंच आमी हे स्वामी समर्थाक पॅड केला, ते बी पेपराचेच यूज केला. हे सगळे पुठ्ठे लायले आमी सगळे आनी पुठ्ठे कट करून बारीक बारीक पीस कट करून एकामेकाचेर दवरून तेजेर वयर आमी पेपर लायले.